प्रितीच्या बाबडीनो आयज बाग्यून फ्रांसीस शावेराच्या 6व्या नोवेनांत आमी कुशालकायेन सगळी हे मिसांत वांटो घेता आनी आयचो किरीत विशय सुबीत विशय हे नोवेनांत विचून काडला. फोटिंगपण वसता तुय स्वताच्यो दिवत्यो आमी. आनी सुरवातेच्या उतरांत आमी आयकलां फोटिंगपण म्हणजे काळोखाची वस्त आनी सोत म्हणजे उजवाड. तर आमी सगळीं क्रिस्तांवपण जियेतना काळोखी जिवीत वो उजवाडी जिवीत जियेतलीं काय नियाळ करुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमची आदल्याची एक मोंडी आसा, तेल बुडोत पूण सोत बुडचें ना. हें तुमी बेस बरें जाणा. आनी एक फोट न्हिपोवंक आमी 100 फोटी ताचे फाटल्यान तयार दवरच्यो पडटात. हाची नियाळ करतना प्रितीच्या भाव भयणीनो, म्हजे जिवितांत एक घडलोली घडणीचो म्हाका उगडास आयलो. जेन्ना हांव ब्रादर कसो सिमनारींत शिंकतालो तेन्ना आमची भेट जायते पावटी आश्रमांनी व दुसरे इन्स्टिट्यूशन आसात थंयसर वो घरांनी आमी करताले. आनी असोच एका दिसाक एक आश्रमांत हांव भेट करतना म्हज्या दुसऱ्या भावा बरोबर त्या आश्रमांत हांव भितर सरलो. आनी थंयसर भितर सरलो तेन्ना थंयसर एका दारा सामकार एक जाणटी बायल आसली आनी पयस तावन म्हाका बोट दाखोवन ती अशें म्हणूंक लागली, हो पळय म्हजो पूत येता, हो पळय म्हजो पूत येता. हांव मातशें अजाप जालो, कित्याक ही वस्तुरेक हांव वळखना. आनी ती म्हणटा, हो पळय म्हजो पूत येता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, त्या आश्रमांत भितर सरलो. दुसरी आमची भाव भयणां आसली, तांची खबर घेतली, तांचे लागीं उलयलो आनी थोडे वेळान हांव भायर सरलो. आनी कांय दिसां उपरांत परत तेच आश्रमांत हांव भितर सरूंक हांवें वाट धरली. आनी थंयसर दारा सामकार रावन तीच वस्तुरी म्हाका परत दिसली आनी हांव पयस आसलो तेन्ना ते वस्तुरीन म्हणलें, हो पळय म्हजो पूत येता, हो पळय म्हजो पूत येता. आनी हांव चिंतूंक पडलो, ही अशें कित्याक म्हणटा काय. आनी म्हाका क्युरियोसिटी जाली विचारूंक तांचे सिस्टरी लागीं, ही वस्तुरी हो पळय म्हजो पूत येता अशें कित्याक म्हणटा. आनी म्हजी भेट जातूच थंयसर आसलेल्या सिस्टरी बरी बरसून हांवें तांकां विचारलें, ही आमची जाणटी माय अशें कित्याक म्हणटा. तेन्ना ते सिस्टरीन म्हाका थंयसर बसयलो आनी सांगलें, ब्रदर, सांगचें म्हणल्यार ही आमची माय ह्या आश्रमांत 10 वर्सां आसात. जेन्ना तिचो पूत तिका आश्रमांत घालतालो तेन्ना तिच्या पुतान ताका सांगलेलें, माय बरी भाशेन राव, फाल्यांच तुजें हांव खोबरेक येतलो. आयज सुमार 10 वर्सां जालीं ही वस्तुरी दारा सामकार रावून कोणूय एक चेडो मनीस येता जाल्यार हो पळय म्हजो पूत येता म्हूण दोळ्यांत तेल घालून आपल्या पुताची वाट पळयता. पूण आयज पासून तिचो पूत तिची खोबरेक येवंक ना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, एक आवयचें जिवीत एक पुताक आवय फोटिंगपणाची जाली काय. आमी क्रिस्तांव जरी तर असलें फोटिंगपणाचें जिवीत जियेताय जाल्यार आमचें देवस्पण कसलें काय. आयच्या वाचपाचेर आमी नियाळ करुया. आयचें पयलें वाचप प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. आनी बाग्यून जुवान हें पुस्तक बोणकोणीत रावन बरयल्लें. आनी कित्या खातीर, ताची पोरजां आसली, ताची समुदाय आसली, ती कश्ट वताली, भावार्थाक लागून दुमाळो सोंसताली. आनी तांकां असल्या वेळार भावार्थाक तीर रावूंक बाग्यून जुवांव बोणकोणीत रावून आपले पुरचेक ही चीट बरयता. आनी हाचे वाचपांत आमकां मेळटा, देंवचाराचो पासून उज्यान भस्म जातलो. आनी आमकां सांगता, जरी तर आमी आमच्या भावार्थाक तीर रावली, जेजू खातीर म्हाका तुका मरूंक पडल्यार पासून आमकां भावार्थाक विस्वाशी रावूंक बाग्यून जुवांव उलो करता. आनी हे भाशेन आमी जर तर जियेलें जाल्यार फोटिंगपण सोडून स्वताचें जिवीत जिवन आमी उजवाडाची मनशां जावून सुर्गी राजाची भागीदार जातलीं. आयचें शुभ वर्तमान जेजू आपल्या सिसांक अंजिराच्या झाडाची ओपार सांगता. आनी थंयसर तो म्हणटा, एका झाडाक कोमरी फुट्टल्यो आनी तें पळोवन गीम केन्ना येता, पावस केन्ना येता, हे भाशेन आमी सोयंबाग पळोवन आमकां जायते फावटी कळटा. हें दाखयता की जेजू सिसांक सांगता, तुमच्या जिवितांत
भावार्थाच्यो कोमऱ्यो फुलोयात. तुमच्या जिवितांत फोटिंगपण न्हय, पूण स्वताचो उजवाड घेवन जो भावार्थ हांवें तुमकां दिला, त्या भावार्थान तुमी तुमचें जिवीत जियात म्हूण जेजू आपल्या सिसांक सांगता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमच्या जिवितांत आमी कितें घेतलें? पयले सुवातेर आमी क्रिस्तांव कशी देवाक आमी फोटी मारता, देवाचेर आमी आड करता. आनी केन्ना आमी क्रिस्तांव कशी मिसांत वांटो घेवंक जाय. जायते फावटी आमच्या वावरांत आमी इतली गुल जाता की आमकां मीस आसा पूण पासून कळना. आनी विचारल्यार तूं मिसाक कित्याक येना? म्हाका वेळ ना, म्हाका दुसरीं कामां आसात. प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाक दिवंक आमकां वेळ ना जाल्यार हांव देवाक फोटी मारता काय? आयज जरी तर तूं कुमसार कित्याक जावंक ना विचारल्यार थोडीं म्हणटात म्हाका पातोकूच ना, कुमसार कित्याक जावंक जाय? प्रितीच्या भाव भयणीनो, अशीं उतरां उलोवन हांव देवाक फोटी मारता काय? आमचेच जिविताची नियाळ करुया. तेर्सांत आमी सगळीं एक फामील कशी बाराबर येवन तेर्स करूंक आमकां वेळ ना. दुसऱ्या कामाक आमकां वेळ आसा. आयज आमचेच अंतरस्करणाची आमी चवकशी करुया. आमच्या लग्नीक जिविताचेर आमी नदर मारुया. आमचें लग्नीक जिवीत आमी जियेतना आमी एकामेकांक विस्वाशी रावल्यांत काय? क्रिस्तांवपणाचें लग्नीक जिवीत आमी जियेल्यां काय? आयज एक न्हय, दोन न्हय, पूण तीन मोबायल आमचे जिवितांत आमी घेवन भोंवता जाल्यार हें फोटिंगपणाचें जिवीत काय? प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमच्या भुरग्यांक आमी विचारतात तुमी दोतोनीत कित्याक येनात, तुमी ऑल्टर चवथ जमातीक कित्याक येनात? तेन्ना भुरगीं अशी जबाब दितात, फादर आमची आवय बापूय आमकां धाडिनात. आनी जेन्ना आवय बापूय लागीं विचारल्यार ती म्हणटात आपली भुरगीं येवंक सोदिनात. प्रितीच्या भाव भयणीनो, भुरग्यां लागीं विचारलें तुमची आवय बापाय कित्याक धाडिना? ती सांगतात आमची आवय बापूय घरा लागीं बेश्टीच बसून आसात, घरा लागीं मोबायलाचेर वेळ सारतात. हें आमचें स्वताचें जिवीत वो फोटिंगपणाचें जिवीत काय? प्रितीच्या भाव भयणीनो, निमणे सुवातेर आयज आमच्या समाजांत सोत वो फोट चलता काय? दिसा दिसपोटी आमकां पेपराचेर वाचूंक मेळटात जॉब स्कॅम. तूं पयशे दी आनी जॉब विकतो घ्या. स्वताचें जिवीत काय? आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी ह्या मिसांत वांटो घेतना बागेवन सांव फ्रांसीस शावराचेर आमी नदर घालुया. जरी तर तो फोटिंगपणाचें जिवीत जियेलो जाल्यार आयज ताची कूड आमकां पळोवंक मेळची नासली. पूण एक क्रिस्तांव कसो स्वताचें जिवीत जिवंक आयज ताच्या भावार्थाक लागून आमचो भावार्थ वाडटा. तर हे मिसांत आमी वांटो घेतना जरी तर आमचे जिवितांत आमी फोटिंगपणाचें जिवीत जियेतात जाल्यार आमकां असल्यो आडकोळ्यो आसा जाल्यार ह्या आल्तारार आमी भेटोवया. थोडेच वेळार जेजून ह्या सोऱ्या रुपान आल्तारार येतलो आनी आमकां जण एकल्याक क्रिस्तांवपणाचें जिवीत जिवंक आमकां जेजूची कृपा आनी बळ हे मिसांत आमी मागुया.